वयल्या मुन्सिपालिटीत आमकां रीत शिकोवपाची काय कितें मुन्सिपालिटीकूय रीत शिकयतले आमी मुन्सिपालिटीकूय येवन हांगासर मुन्सिपालिटी गेली झोब्यान कळ्ळें न्हू म्हणून ते दिसा मुन्सिपालिटीक लागून हांव उलयल्या लायटीक लागून हांव उलयल्या ताळखान आहा म्हणून तेन्ना हो लायनमॅन हांगासर ते चिमणे भशेन तोंड करून येयला 2 उतरां मोबायलार उलयता काय विचारपाक कळ्ळें न्हू यार फुडें मुन्सिपालिटी बी आमचे पोती व्हरपाक फायन दिवपाक येवनी पयलीं हें उखलूं न्ही मागीर ते आमचे कडेन येवनी पळयता आमी कितले आहा ते ह्याच जिवान तरी कोण रिक्स घेयना आता चौथीक कांयच जावंक ना तुमकां कांयच जावंक लॉसान सोदचो बाजार तरी बरो हेंच्या फोनार घातला मरे सगळें आनी हे सगळीं भाड्याक घेता आनी आमकां हे एक बॅग दवरतले आमकां इतली वर्सां रावय खंयचो कायदो हो हे पाटले कितले लायले ते पोवच्यो आनी आमच्या फुड्यान येपार कितलो आहा तो कोणी पोवचो आमी गोंयान हांगा जल्मान आमचे कांयच ना काय कितें आमचे एकामेकाच्या तोंडाक तोंड जाता हेका लागून आमच्या आमीच मागीर एकामेकाक गाळी सोवता स्वच्छ गिरायक सुद्धा हेंच्यानी पठार घेतला कोणी येतात ते बाबडे हांगा सवाय मेळटा म्हण हांगा येतात यान फुडें आतां मात तुमी फुडें सरोन येयल्यात आनी यान फुडें मात अशें करूंक घालचें ना प्रत्येक वेळार येवपाचें जाल्यार तुमी आमी तुमचे कडेन येता तुमी आमच्या वांगडा येवपाचें आहा तें भरपाचें जेन्ना मुन्सिपालिटीन आमचे लॉकडावनान हार तोडून पळय गाडयेन उडयले तशें हे व्हरपाचें आनी गाडयेन उडोवपाचें त्या हांवें तानाक सांगलेलें हांवें ते मेरेन हांगा ते मेरेन तानो आयज पासून म्हज्या तोंडा कडेन पळयना ताका दिला मेळजामेट ते मेरेन कितें सदमाता वगैरे आलो रेस्पेक्ट दी सर खूब रेस्पेक्ट दिलो ह्यान फुडें रेस्पेक्ट दिवपाक आमी तयार ना 10-15 लोक म्हाका आनी जेन्ना सण आहा तेन्ना भाड्याचे बैल हाडटा आनी भाड्याचे बैल हाडटा आनी आमचो कोण ना ओनर घरा कडेन न्हिदला काय वयर करून म्हणजे आमचो कोण आमचे कोण ओनर हे म्हणजे कोण आमचे हे कुत्रे आमच्या भुरग्यां कडल्यान आमी घेयना हेंचे कडल्यान आमी घेवं हय हेंका आमकां रेस्पेक्ट दिवंक कळना ते म्हातारे व्हरोन सर